हे चिमला इतले बेगीन आमची फायट सोंपपाची ना. व्हडली व्हडली आनी लढाई आहा. सदांच आमच्या फाटी रावतालो, सदांच आमकां गायड करतालो. आमचो चिमोलकार तो आतां चिमलान रावना, आतां तो दुसरे कडेन तो गेला. परत परत ताका गांव हांगा आपयता. सो आमच्या मॅन्युअल वाजाक 2 शब्द उलोवपाक ताका मागता. तुमी तायो मारची. दोन पावटी हांव हिंगा स्टेजीचेर नमस्कार करतलो. पयलो म्हणत जाल्यार देव बायगिणकर आनी चिंबलकारीन तांकां नमन करतलो. दुसरे पावटी आमच्यो बायलो. तुमकां लागून हे विजय तुमकां लागून, कोणाक लागून न्हू. कितले लिडर जावं, कितली मिडिया जावं, तुम्ही जे कितें केलां ते कोणूच करचो ना. तो तुमकां हो साश्टांग नमस्कार. जशें गोविंदान सांगलेलें की आदीं चिंबेल जे फकत झोपडपट्टेक लागून फामाद आसलेलें, आयज चिंबेल फामाद जालें बायलांक लागून. आमचें पळय तें दायज आहा तयार कोणाक खबर नासलेलें, आख्या संवसाराक पावलें तुमकां लागून. आनी तशेंच तुमच्या मदें लिडर्स आहा, जायते लिडर आहा. गोविंद आहा, तुकाराम आहा. पयलो जेन्ना हांव हांगासर येयलोलो 25 वर्सां पयलीं, तेन्ना चिंबेल मंच जालोलो, तेंच्या बरोबर काम करतालो. तुकाराम, गुरुदास जावं गोविंद तेंच्या बरोबर काम करतालो. मागीर तेन्ना म्हाका मेवलो म्हाजो धाकटो भाव. कोण तो तुमी जाणा, अजय कोलकर. तर अजय कोलकराचें म्हाका एक बरें दिसतालें, कितेंय तो कोत्ता, कितेंय फुडें सोदता तेन्ना डॉक्युमेंटेशन. एक म्हाका तेजो उगडास आहा, जेन्ना हिंगा होमलेस शेल्टर जे आजील आहा पळय थंयसर घालपाक गव्हर्मेंट सोदतालो, तेन्ना तो म्हाज्या फुड्यान येयलो. मानेलो म्हणपालो हय हय हा कितें करया. हांवें म्हणलें अजय म्हाका कांय खबर ना रे. तूं म्हणलें पयलें फायंड आवट कर आनी सांग. एका रातया भितर आख्खी रात तेणें काडली, आख्खी रात तेणें हें रिसर्च केली आनी दुसऱ्या दिसा येयलो आनी म्हणपालो पळय म्हणपालो हय हय हा. हांवें म्हणलें तुका इतलें कशें गमलें जाल्यार म्हणपालो आपूण म्हणपालो आख्खी रात जागो रावलो. असलो तर लिडर तुमकां मेवत. म्हाका दिसता चिंबेल गांवांक कोणाचें कांयच करूंक जावचें ना, इतलें हांव सांगूंक शकता. कित्याक इतलें तेजें इतलें ज्ञान आहा. दुसरें म्हणत जाल्यार तो जेन्ना काम करतालो, हांव अजयाचें चड कित्याक लागून उलयतां, कित्याक हांव जाणा सारको लागच्यान तेज्या फुड्यान हांवें काम केलेलें आहा. तो जेन्ना काम करतालो कंपनी सेक्रेटरी, तेका त्या टायमार 2 लाख तेका सॅलरी मेवताली. आयज तुमकां गमोंक जाय, कित्याक हांव जाणा म्हाजो धाकटो भाव म्हणून म्हाका खबर आहा तेजी. 2 लाख सॅलरी सोडून तुमच्या गांवांक लागून तो फुडें सरलो. आनी तेका जाय आसलेलें की जें अस्तित्व आहा तुमचें चिंबलकारांचें तें पोत्तून येवचें म्हणून. इतलो सॅक्रिफायस हांवें आजून पासून पळोवंक ना. हांव पासून इतलो सॅक्रिफायस करूंक शकचो नासलोलो. आपलेचे फॅमिलीक सोडून, आपलें जें कितें आपलो तो संवसार सोडून जरी तर तो गांवां खातीर तर फुडें सरता, तेका लागून हांव तेका सल्यूट मारतां. अजयाक सल्यूट मारता. असलो लिडर मेळप तुमचें भाग. आनी म्हाका भाग इतलेंच की हांव तेज्या बरोबर हांवें काम केलां आनी आमी जैत मेवयलां. आनी हें एक जैत तेज्या बरोबर हांवें मेवलां म्हणून म्हाका हें व्हडलें भाग. आनी दुसरें म्हणत जाल्यार तुमी बायलां, ती म्हाका पळय रोहिताची आई पान दिता, पान म्हाका आनी चेतनाक दोगांय जाणां पयलीं म्हणलें पान. तुमच्या बरोबर जें पळय जें आमचें आपुलकें नातें जें वाडलें, म्हाका दिसता 25 वर्सां रावलो हांगासर हांव, पण 25 वर्सां पासून इतलें नातें हांवें चिंबोलकारां कडेन इतलें करूंक ना जितलें म्हाका ह्या 44 दिसांनी मेवलें पळय तें. सगलीं तुमी सगलीं, हांव नांवां नका तुमची, पूण तुमी सगलीं तुमी म्हाका इतलो मोग दिलो. तर तो म्हाका दिसता म्हाज्या लायफान आनीक इतलो मोग मेळपाचो ना. सगळे जाण, तुषार आहा, मागीर गणेश आहा, हो पळय आमचो मिमिक्री आर्टिस्ट आहा, सगळे आहा. तर आनी दीपक सायंटिस्ट आमचो, गव्हर्मेंटाक गमना. गव्हर्मेंटाक हांव नको बेरो कुड्डो आनी मोन गव्हर्मेंटाक गमना, तेका सगळें गमता. तयार खूंय आहा, कितें आहा सगळें जाणा तो.
इतलें दाखोवन पासून तरी आमचो सरकार अजून पासून म्हाका दिसता कुड्डोच आहा ते दिसती पडना तांकां जी वाव आहा तो त्या तयार वयता उदक त्या तयार वयता म्हण अजून गमना तर जशें अजयान म्हणलें की तुमची लढाई अजून पासून काबार जावंक ना आनी ती लढाई तुमची सोंपोसर हांव इतलेंच तुमचे कडेन सांगतलो तुमकां की हांव मानियल वाज आनी म्हजें चॅनल जें हांवें खास करून जें हांवें चॅनल ओपन केलेलें माणकुलें गोवा तें हांवें ओपन केलेलें फकत ल्हान लोकांक लागून जांचेर अत्याचार जातलो तेका लागून हांवें तें ओपन केलेलें आयज म्हाका अभिमान दिसता की तें कित्याक तरी फायद्याक पावलें म्हणून आनी तशेंच चेतना नायक आउट ऑफ बॉक्स गोवा मिडियाचें तें हे 44 दीस म्हाज्या सांगाता आलेलें तुमच्या सांगाता आलेलें तर आमी दोगांय जाणां तुमकां म्हणटा ज्या पर्यंत ती लढाई काबार जायना त्या पर्यंत आमी तुमच्या बरोबर आसतलीं इतलें सांगून हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं मॅन्युअल भाई. हांव माणकुले गोंय तशेंच आउट ऑफ बॉक्स गोवा मिडिया आमच्या चिमोलकारा वांगडा सदांच आसतली ही आशा हांव बाळगितां. तशेंच गोंयभरच्या लोकांक हांव सांगपाक सोदतां जर तुमकां तेंची गरज पडत नक्कीच तुम्ही कॉन्टॅक्ट करात ते तुमच्या लागीं पावतलेच.